23व्या स्तोत्राचें शिकप करतात. फाटल्या कार्यावळींत पयल्या 2 वळींचें शिकप आमी केल्लें आसलें. तर आयज आमी मुखावेल्या 4 वळींचें शिकप करतले. तर पयले सुवातेर देव आमकां सगळ्यांक आमंत्रण दिता. मॅथ्यूवाच्या 11व्या आविसराचे 28व्या वळीन तो आमकां म्हणटा, सगळीं तुमी कोश्ट करतात आनी व्हड भार घेवन आसात, ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. मोगा इश्टानो, जेजू क्रिस्त वो देवान मनशाक दिल्लो विसव जावन आसा. पूण तुमचो विसव कितेंत आसा? पयशान, तुमच्या सुखान, तुमचे गिरेस्तकायेन? ह्यो सगळ्यो गजाली पासून तुमी मातशीं वेगळीं जायात आनी येवजून पळयात की खऱ्यांनीच ह्या गजाली वरवीं तुमकां शांती आनी समाधान मेळूंक शकता. तातूंत तुमकां विसव मेळटा. तर जण एका गजालीन तुमकां भिरांत दिसती पडटली. आपणाचो पयसो, आपणाची गिरेस्तकाय हें कोणीय घेवन वचत काय हाजी भिरांत तुमच्या काळजांत उत्पन्न जातली. पूण देव दिता तें देणें कोणाच्यान काडून व्हरूंक जावचें ना. जे कोण क्रिस्ता वरवीं देवाचे थंय आसरो घेतात ते संकश्ट जरी आयलें तरी शांतेन आनी समाधानान रावतले, कारण खरो विस्वास तांचे भितर दिसून येता देखून. मोगाळ भाव भयणींनो, आतां मुखार आमी पळोवया. 23व्या स्तोत्राची 3री वळ आतां आमी वाचूया. तशेंच 4थी वळ आमी वाचूया. म्हज्या जिवितांत नव्यान गोठाय दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नीट मार्गार चलयता. काळोखाच्या खोणांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर येना म्हूण म्हाका हुस्को ना. दाणो आनी कोकें घेवन तूं म्हजे सुरशीं उबो आसाय. ताचे वरवीं तूं म्हाका धीर दिताय. दावीद म्हणटा, तो म्हजो जीव ताजो करता. जेन्ना ताच्या जिवितांत ताजेपण आसना तेन्ना तो दुखी आसता आनी ताजें जिवीत त्रासान आसलेल्या सारकें जावंक पावता. त्रासाची जायतीं कारणां आसूंक शकतात. मोगाळ भाव भयणींनो, सोरेस्पर देवान जरी आमच्या सोर भोंवतणीचें वादळ थांबयलें ना, तर आमच्या मनांत तो शांती उत्पन्न करतलोच. जी शांती आमकां सोरेस्परा कडल्यान मेळूंक शकना, अशी मनशाच्या जाणवायेन आनीक दुसरी शांती मनशाक मेळूंक शकना. देव दिता ती शांती सासणाच्या सासणाक तोखता. इश्टानो, सोरेस्पराची वाट जो कोण पळोवन आसा ताच्या जिवितांत केदींच मरण येवचें ना. हें मरण कुडीचें न्हय, तर आत्म्याच्या मरणा संबंदी हांव सांगतां. आयजयाच्या 40व्या आविसरांतल्या 29 ते 31 वळींनी देव आमकां सांगता, ओस्कोतांक तो आपणाचें बळ दिता. तरणाटे थकोन वेतात, म्हणजे कांसार जातात, तरी सोरेस्पर देव तांकां आपणाचें बळ दिता. ते गोणी प्रमाणे आपल्या पाखट्यांनी वयर उडोवन वेतले. ते धांवतले तरी कांसार जावचे ना. चलतले तरी थकचे नात. इश्टानो, सोरेस्पर देव आमचो जीव सदांच ताजो आनी टवटवीत दवरता. आनी होच अनुभव आयज संवसारांतल्या जायत्या लोकांक मेवलोलो आसा. तशेंच स्तोत्र बरोवपी ताकाय हो अनुभव मेवलोलो आसा. स्तोत्र बरोवपी कितें म्हणटा तें पळोवया. 42वें स्तोत्र 11व्या वळीन तो अशें सांगता, ए म्हज्या जिवा, तूं कित्याक दुखी आसा? तूं भितरल्या भितर कित्याक तळमळटा? देवाचेर भरवंसो दवर. तो म्हाका दर्शन दिवंक म्हाका सुटका फाव करता. म्हणून हांव ताची वडवीक गायतलों. ओ इश्टानो, आमची घरचीं, आमचे इश्ट, आमचे शेजारी आमच्या जिविताक संतोश दिवंक शकना. आमचो जीव तांच्यांनी ताजो करूंक शकनात. जर मनशा वरवीं आमकां सुटका आनी समाधान मेवली तर देवाची आमकां गरजूच नासली. सोरेस्पर देव आयज क्रिस्ताच्या वरवीं आमकां शांती दिता. ही शांती दोनया जेजू क्रिस्ताक कोणें दिली?
बापान दिली आनी तीच शांती आयज तो तुका आनी म्हाका दिता. तो शांतीचो कोवर, खरी शांती ताच्या लागीं आसली आनी तीच आयज म्हाका आनी तुमकांय मेवल्या. हाजो अनुभव तुमी घेतला आसूं येत. मोगा भाव भयणो, दावीद मुखार कितें म्हणटा तें पळोवया. तो आपणाच्या नांवा वरवीं आपणाक नितीवंतपणाचे वाटेन व्हरता. मोगा भाव भयणो, जुआच्या शुभ वर्तमानाचो 10वो आविसर तुमी वाचून पळयात. हो आविसर एकदम सुंदर जावन आसा. त्या आविसरा वरवीं देव आमकां जायत्यो गजाली शिकयता. त्यो गजाली आमी शिकून घेवंक जाय. इश्टानो, जायते फावटी देव आमच्या जिवितांत कांय कामां करूंक पळयता, पूण त्या सुवातेर पातक मोदें येता. आनी जेन्ना आमच्या जिवितांत पातक भितर सरता तेन्ना देवाची येवजण आमच्या जिवितांत घडून येना. मोगा इश्टानो, गवळी आपणाच्या मेंढऱ्यांक नीट वाटेन चलयता, पूण मेंढरांनी मात नीट वाटेन चलोवंक जाय. एक मेंढरो जरी वाट चुकलो तरी सगळीं मेंढरां वाट चुकून वेतात. तीं जरी वाट चुकून दुसरे सुवातेचेर वेतात तरी गवळी तांकां नीट वाटेनूच हाडटा. त्याच प्रमाणे दोनी जेजू क्रिस्त आयज आमकां नीट वाटेनूच चलयता, पूण आमकां नीट वाटेन चलोवंक कळना. मोगाळ भाव भयणो, आयज सकाळीं ते सांज पर्यंत तुमचें जिवीत कितें करता, तुमची कूड कितें करता, तुमची येवजण खंय आसा, तुमचें मन खंय आसतलें हें तुमच्यांनी सांगूंक जाय. त्याच वरवीं जर आमी तें देवाचेर लायलें तरूच आमची येवजण पूर्ण जातली. पूण जर आमी आमची येवजण देवाचेर लायनासतना आमचेच येवजणे प्रमाणे चल्ले तर देवाची येवजण आमच्या जिवितांत केदींच पूर्ण जावची ना. मोगाळ भाव भयणो, आमी आमच्या येवजणेन नीट वाटेन चलोवंक शकनात, कारण आमच्या भितर मोडचेंच पातक आसा देखून. पावलू त्याच बसत अशें म्हणटा, जें कितें आमी करूंक नाका तेंच आमी करता आनी जें कितें आमी करूंक जाय तें आमी करिना. त्याच बसत मोगाळ भाव भयणो, आयज आमी जें कितें करता तें सगळें देवाच्या मानाक आनी मोहिमेक करूंक जाय. आमच्या वागण्या वरवीं आमच्या सुर्गेच्या बापाच्या नांवाक लॉज आमी हाडची न्हय. त्याच बसत 90 आनी 91वें स्तोत्र म्हणजे 91वें स्तोत्र 11 आनी 12 वळींत कितें बरयलां तें आमी पळोवया. सोरेस्पर देव आयज आमकां म्हणटा, तुज्या सगळ्या वाटांनी तुजी राखण करच्याक हांव तुजो देव दुतांक तुज्या विशीं आज्ञा दितां. तो आपणाच्या हाताचेर तुका उखलून दवरतलो, ना तर तूं तुज्या पांयांक फातर आड्डून घेतलो, म्हणजे तुज्या पांयांक फातर आड्डतलो. सोरेस्पर देव आपणाच्या नांवा वरवीं आमकां राखता आनी चलयता, कारण आमी अस्कोत जावन आसा हें तो जाणा. आमी फकत धूल जावन आसा हें तो जाणा. आमच्या जिवितांत कांयच बरें पडना हें तो जाणा. मोगाळ भाव भयणो, हीं उतरां दोनी जेजू क्रिस्ता संबंदी सांगलेलीं आसा. आनी जेन्ना दोनी जेजू क्रिस्त जरी पडलो जाल्यार तो आड्डोंक शकनासलो. तो देवाचो पूत जावन आसलो. आयज तूं आनी हांव देवाची परजां जाल्यात, देवाचीं भुरगीं जाल्यात. देवान आमकां आपणाच्या पुताच्या रोगता वरवीं विकतीं घेतलेलें आसात. स्तोत्र बरयणारो म्हणटा, मरणाच्या खळयेंतल्यान जरी हांव गेलों तरी वायट म्हजेर येवचें ना. कितलो ताचो अनुभव आसत आमच्यांनी सांगूंक जाय. मोगा इश्टानो, आयज तुजो अनुभव कसलो जावन आसा? आयज क्रिस्त तुज्या पसत कोण? ताणें तुज्या पसत कितें केलां? देवान आयज तुका वेंचून काडला काय आयज तूं ह्या संवसारांत बेश्टोच जियेता? जर आमी बेश्टेच ह्या संवसारांत जियेतात तर आमचो कांयच उपेग जावचो ना. जर देवाच्या माना पसत आनी खुशे पसत आमी जियेतात तरूच आमचो उपेग आसतलो. आयज सगळो संवसार जरी आमच्या विरुद्ध आसलो तरी संकश्टाच्या वेळार देवूच आमच्या सांगाता आसतलो. जेन्ना आमी दुखांतल्यान वेता तेन्ना आमकां खंयच्याच मनशाचो आदार मेळचो ना. आनी
होच अनुभव स्तोत्र बरोवपी दाविदाचो जावन आसलो आनी तोच अनुभव आयज तुजो आनी म्हजो आसूंक जाय. जरी आमी मरणाचे वाटेर आसले तरी सोरेस्वराच्या नांवान आमी जिवंत जावंक शकता. सासणाचें जिवीत ताजे वरवींच आमकां मेवलें. मोगा इश्टानो, आयज जण एका मनशाचें थारण जावंकूच जाय. स्तोत्र बरयणारो हेंच सांगता की तुजो दाणो आनी तुजें कोकें म्हाका धीर दिता, कारण देवूच ताचे थंय उबो आसा. इश्टानो, आयज देवाचो आदार आनी ताणें आमची केल्ली राखण ह्यो दोनूय गजाली आमच्या पासत चड आनी चड म्हत्वाच्यो आनी गरजेच्यो जावन आसात. ह्योच गजाली आमकां जिवीत दिवंक शकतात, आमकां उर्बा दिवंक शकता, आमकां सगल्या पासून राखूंक शकता, वायट केदीन आमचेर येवचें ना. मोगा इश्टानो, स्तोत्र बरयणारो 32व्या स्तोत्राचे 8वे वळीन अशें सांगता, हांव तुका उपदेश दितलों आनी तुवें खंयची वाट धरची हें तुका दाखयतलों. म्हजे दोळे तुजेर दवरून तुका बूद दिवन चलयतलों. खरेंच मोगाळ भावणानो, जेन्ना देव आयज आमकां अशीं उतरां दिता आनी अशी भासावणी दिता तेन्ना ताज्या भासावणे प्रमाणें आमी रावूंक जाय. संवसारांत खरो अनुभव देवाच्याच वरवीं आमकां मेळूंक शकता. तोच आमकां सारकी वाट दाखोवंक शकता. आमकां आनीक दुसरी वाटूच ना. संवसारांत नीट वाट दाखयणारो फकत सर्वेस्पर देव जावन आसा. तोच आमकां खरी भासावणी दिता. ताच्या वरवींच आमी आयज संवसारांत चलूंक शकतात. हें केन्ना घडटा? जेन्ना आमी दोनया जेजू क्रिस्ताक आमचो धोनी आनी सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक जाय आनी तेन्नाच हें आमच्या जिवितांत घडटा. हो अनुभव त्याच वेळार आमकां मेळूंक शकता. तर मोगा भावणानो, आमी आतां 23व्या स्तोत्रांतली 5वी आनी 6वी वळ वाचुया. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका व्हडलें जेवण मांडलाय. म्हज्या माथ्यार घातल्यात दोमदमीत तेल. म्हजें पात्र उप्पड भरोन वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया माया म्हाका सोडची ना. सोरेस्पराच्या घरांत सदांकाल म्हजें ठिकाण. मोगाळ भावणानो, ह्यो वळी आशिर्वादा संबंदी जावन आसात आनी त्या वरवीं आमकां आनंद मेळूंक शकता आनी त्याच वरवीं आमच्या जिवितांतल्यान शांतीच्यो झरी व्हांवूंक लागतल्यो. हें केन्ना जावंक पावता? जेन्ना सोरेस्पर आमच्या जिवितांत दोनी आसता तेन्नाच हें आमच्या जिवितांत जावंक पावता. तो आमचो खरो गवळी आसूंक जाय. जोवाचें शुभ वर्तमान 10वी आनी 10वी वळ आतां आमी वाचून पळोवया. हांव आयलां तांकां जिवीत दिवच्याक आनी तें व्हडा प्रमाणांत दिवच्याक. इश्टानो, जेजू आमकां जिवीत दिवंक ह्या संवसारांत आयला. जेन्ना हें जिवीत आमकां मेळटा तेन्नाच आमी सासणाच्या सासणांक ताज्या सांगाता जिवंक शकतात. हें जिवीत पवित्र आत्म्याचीं फळां उत्पन्न करता आनी आनंदान आनी खुशालकायेन आमचें जिवीत भरून वेता. आमी आतांच 23व्या स्तोत्राची निमाणी वळ वाचलेली आसा आनी तातूंत आमकां देवाचो आदार सदांकाल जाय पडटा ह्या संबंदी सांगलेलें आसा. आमचो गवळी आमकां 5वी चार दीत आसा. ज्या सुवातेर 5वी चार आसा त्या सुवातेर तो आमकां चरयता. मोगाळ भावणानो, दोन जेजू क्रिस्तान आपणाच्या शिसांक कितें म्हटलें तें आमी पळोवया. म्हज्या बापाच्या घरांत रावच्या पासत जायती सुवात आसा. हांव तुमच्या पासत सुवात तयार करच्या पासत वेतां अशें हांव तुमकां सांगना. हांव तुमच्या पासत सुवात तयार करतां आनी परत येवन तुमकां घेवन वेतां, कित्याक ज्या सुवातेर हांव आसा त्या सुवातेर तुमी आसशात. मोगाळ भावणानो, ह्या व्हड उतरां पासत आयज आमी देवाक कितें दिवंक शकता? आयज दोनी जेजू क्रिस्त स्वर्गार आसा. तो आमचो गवळी जावन आसा. तो आमचो व्हडलो गवळी. तो आमचो बरो गवळी. तो आमचो मुखेल गवळी. आयज तो आमकां सुवात तयार करच्या पासत त्या सुवातेची आसा.
त्या स्वाती सुवात आसाच, फकत आमी तयारेन आसूंक जाय ताच्या सांगाता वचूंक. मोगा इश्टानो, जर तो आमचो सोडवणदार आसा तर तो तुजो आनी म्हजो बरो गवळी जावन आसा. हें स्तोत्रांचें पुस्तक आमकां सांगता. तर मोगाळ भावणानो, आतां आमी 24व्या स्तोत्रांत पळोवया. ह्या स्तोत्रांत दोनी जेजू क्रिस्त हो मुखेल गवळी आसा हेंच आमकां दाखोळ केल्लें आसा. तर पयले सुवातेर वाचूया 24व्या स्तोत्राच्यो पयल्यो 2 वळी. सोरेस्पराच्या आदीन आसा पृथ्वी आनी तिचेर जियेतात तीं सगळीं. तशेंच सोरेस्पर आनी संवसारांत आसलेलो सगळो लोक ताणेंनूच पृथ्वी दर्या वयर मांडल्या. ताणेंनूच तिका उदकां वयर थीर करून दवरल्या. ह्या सुवातेर दावीद परत एकदां सोरेस्पर देव रोसनार जावन आसा हें दाखोळ करता. ही पृथ्वी देवाचीच जावन आसा. तोच ह्या पृथ्वीचो धनी जावन आसा. ह्या पृथ्वीचो राजा तोच जावन आसा. ह्या पृथ्वीचेर जरी जायते लोक आसले तरी तोच खरो राजा जावन आसा. पूण पृथ्वीवेल्या राजांक दिसता की ते ह्या पृथ्वीचेर धनी जावन आसात म्हूण आनी ह्या पृथ्वी पासत ते झगडटात. पूण तांकां हें समजून येना की तांच्या मालकीचें ह्या संवसारांत कांयच ना म्हूण. ते एकामेका कडेन झुजत रावतात. आपणाची ग्रेसकाय वाडोवंक पळयतात. आपणाचें गर्व वाडोवंक पळयतात. संवसारांत सगळें तांकां जाय पडटा आनी देवान रुचलेल्या संवसारा पासत ते झगडत आसात. मोगाळ भावणानो, कितलें वायट हें. तांकां खबरूच ना सोरेस्पर देव ह्या संवसाराचो रुचनार म्हूण. ते आपुणूच ह्या संवसाराचे राजा अशें समजतात. आनी आयज जीं आमी झुजां पळयतात ती ह्या संवसारा पासतूच जावन आसा. एक दीस हो सगळो संवसार मनशाक सोडून वयचें पडटलें. मनशाचें जिवीत उदकाचेर आयलोल्या बोमाड्या सारकें जावन आसा. तें एका मातयेच्या आयदना सारकें जावन आसा. आनी थोडोच तेंप आनी ह्या संवसारांत आसतले. सोरेस्पर देवाक आमी कितें दिवंक शकता? संवसार ताजो, स्वर्ग ताजो, संवसारांत जें कितें आसा तें सगळें ताजें. मनीस एक दूल जावन आसा, किडो जावन आसा, उदकाचेर आयलोल्या बोमाड्या सारको जावन आसा, मातयेच्या आयदना सारको जावन आसा, रिकाम्या आयदना सारको तो जावन आसा. मोगाळ भावणानो, खरेंच आयज दोनया जेजू क्रिस्ताची कृपा आमच्या सांगाता नासली तर आयज आमी ह्या संवसारांत आसचे नासले. देवाचें उतर हेंच सांगता की आमचें ह्या संवसारांतलें जिवीत थोड्या दिसाचें जावन आसा. काळ बोल्लो, देवाचें राज लागीं पावलां. मन बदलात आनी बरी खबर सोत मोगा इश्टानो, आयज आमी आमच्या मोहिमेवंत राजाक आमच्या भितर घेवंक जाय. कोण तो मोहिमेवंत राजा? दोनी जेजू क्रिस्त. आयज तोच आमचो राजा, आमचो दुर्ग तो, आमचो किल्लो तो, आमचो खोडप तो, आमचें दाल तो. आयज तो आमच्या जिवितांत नासत तर आमच्या भितर आनी कांयच बरेंपण येवचें ना. स्तोत्र आमकां हेंच सांगता. मोगाळ भावणानो, ह्या स्तोत्रां वरवीं आमचें जिवीत बरें आनी उत्तम जावंक पावता. त्याच पासत देवाचें उतर आमी सदांच वाचूंक जाय, सदांच आयकूंक जाय. आयकून तें आमच्या काळजांत दवरूंक जाय आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जर आमी केलें तर सदां आमचें जिवीत बरें आनी देवाक मानता तसलेंच जावंक पावतलें. तर मोगाळ भावणानो, आमी विसरूंक फावना दोनया जेजून आमचो कितलो मोग केलो तो. ताका आमी आर्गां दीत रावंक जाय. आमची मागणी आमी ताका कुळीत करूंक जाय. तो आमची मागणी आयकता, आमच्या मागण्यांक जबाब दिता आनी आमकां शांतीन आनी समाधानान दवरता. तर मोगाळ भावणानो, आयज तुमची कसली मागणी आसा चीट बरोवन म्हाका कळोवपाक तुमी विसरूं नाका. तर वेळ पावलेलो आसा. ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.